म्हापशेचे तार न्हंयचो नालो कोणे केलो? एक्टिविस्ट सलमान खानान प्रश्न केला. हे न्हंयचे प्रदूषण 16 पटीन वाडलां तरी काय आमदार वगी कसो? सलमानाचो आमदाराक प्रश्न. सरकाराच्या घाळपणाचे पानवळ अंदू म्हापशेकारांक भोगचे पडटले. मार्केट, खोर्ली आनी धुळेराते अंदू हुंवार येतलो. काँग्रेस लीडर शशांक नार्वेकरान भय उक्तायला. म्हापशेचे रवींद्र भवन प्रत्यक्षात येयलेच ना, पूण फाटलीं 10 वर्सां तोंडानच रवींद्र भवनाचे अस्तित्व दाखोवन दितात हे विशीं ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकरान खंत उक्तायली. वीज, उदक आनी ड्रेनेज सिस्टम म्हापशेकारांक सतायता. पावसा आदल्या कामांक बरेच उसरां हात घातला तरीकय म्हापशेचे मार्केट, खोर्ली आनी धुळेर वाठारांत गटरांचे वेवस्थीत नियोजन जावंक नाशिल्ल्यान वर्सावळी प्रमाण अंदूय हुंवार येतलो आनी म्हापशेकारांक त्रास सोंसचे पडटले. काँग्रेस लीडर ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकरान सांगलें. धुळेरच्या रस्त्याक मान वयर करपाक जर 14 वर्सां लागलीं जाल्यार म्हापशेचें कितें गत तें लोकांनी समजुपाचें. ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकरान खोचक सल्लो दिला. रवींद्र भवन हेजेर म्हाका दिसता भरपूर डिस्कशन जालां. एक्विजिशन करता म्हणटा, मागीर परत फाटीं पडटा. जाली 10 वर्सां सांगता एक प्रोसेस चालू आहा. हो प्रोसेस आनी कितलीं वर्सां चालू उरतलो तें आमकां खबर ना. मेन म्हणजे जे 3 इश्यूज आमकां आतां सद्या फेस जाता म्हापशान आनी दर वर्सा इनक्रीज जाता, हे आसा इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर आनी आमचे ड्रेनेज सिस्टम. दर वर्सा पावसान फ्लडींग जाता, ह्या वर्सा जातलें. परत इनकम्प्लीट ड्रेनेजाचें क्लिनींग जालां. हांव खात्री घेवन सांगूं शकता की ह्या वर्सा परत म्हापशाच्या मार्केटान आनी लो लायंग एरियाज जे मरोड आसा, खोल्ले आसा, ह्या एरियान 100% फ्लडींग जातलें. लास्ट इयर परत धुळेरान जो न्यू बायपास म्हणून बांदला, त्या बायपासा कडेन तेंच्यांनी ते सायडीक ड्रेन्स करून व्हाळाक जे नॅचरल रेन वॉटर ड्रेन्साक कनेक्टिविटी आसपाक जाय ती कनेक्टिविटी करूंक ना, थंय परत फ्लडींग जातलें. तो रोड अजून पर्यंत जो 14 वर्सां आमदार म्हणटा 14 वर्सां, एक्चुली ती लजेची गोश्ट जी तेणें सांगपाची की 14 वर्सां पेंडींग उरला रस्तो म्हणून. कित्याक म्हाका दिसता तो रस्तो 100 मिटरूय ना आनी 100 मिटराचो रस्तो जर आमदाराक आमच्या प्लस तेच्या प्रिडिसेसर म्हणजे तेंचे एक्स डेप्युटी CM जे आसले आमचे, तेंचे कडेन जर 14 वर्सां रस्तो करूंक जावना जाल्यार बाकीच्या म्हापशाची कितें परिस्थिती आसा ते तुमी इमॅजिन करूं शकता. 120 कोटी खर्च करून STP प्लांट बांदला खरो, तेचेर आतां मेरेन 90 कोटी मोडल्यात, पूण काम खंयच दिश्टी पडना. ह्या प्लांटाचो उरफाटो प्रताप पावसांत दिश्टावो दितलो अशें नगरसेवक शशांक नार्वेकरान सांगलें. तेच बरोबर सेंट मॅरी स्कुलाचे सेल डीट कित्याक कुपत दवरला आनी कितलो तेंप ते कुपत दवरतले होय तेचो प्रश्न. आयकात. एक क्वेश्चन जो आमी इन्फ्रास्ट्रक्चराचो रेज केल्लो तो सेंट मॅरीचे स्कुलाचे सेल डीड एक्झिक्युशन. सेंट मॅरीच्या स्कुलाचे आमी तांकां ट्रान्सफर 12 वर्सां पयलीं केल्लो, अजून पर्यंत आमी कित्याक तांकां हातीन तेंची प्रॉपर्टी दिवंक ना हें अजून हांव सरप्रायज आसा. आतां एडमिनिस्ट्रेटर येयला, वयरच्यान हांव आतां एडमिनिस्ट्रेटरा वांगडा मिटींग ट्राय करता अलॉंग वीथ ते सेंट मॅरीचे जे नन्स आसा पळय तेंच्या वांगडा. काल एडमिनिस्ट्रेटर म्हाका दिसता ऑफिसानूच येवंक ना आनी ती आतां चीफ ऑफिसर येता ते 3 दिसा येवपाची आसा. तांकां एडिशनल चार्ज दिता आनी तांकां मॅनेजमेंट परत जशें चीफ ऑफिसरा कडेन मॅनेज जावंक ना लास्ट इतलीं वर्सां कित्याक एडिशनल चार्ज आसा, तसोच आतां एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केला आनी सेम परिस्थिती कंटिन्यू जातली. आनी सगळ्यान व्हडलो क्वेश्चन जो म्हापशान आसा पळय इन सो फार एज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आसा वो STP प्लांटाचो. 120 कोटी 12 का 13 वर्सां पयलीं अलॉट जाल्ले ह्या प्रोजेक्टाक. दर वर्सा आमकां अश्युरन्स गावता STP प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो म्हणून. हांगा सगळ्या वाड्यांनी आतां सुवेज रस्त्यार येवपाक स्टार्ट जाल्या. आमचे जे टॉयलेट्स, पब्लीक टॉयलेट्स आसा तेजी मेंटेनन्स जायना, जे घराचें कनेक्शन आसा जे जावपाक जाय तें जायना. आनी ह्या परिस्थितीन 120 कोटी पैकी 90 कोटीच्या वयर खर्च जाल्या. हे खंय खर्च जाले, केन्ना हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो आनी कशें कितें हितून फुडें वचपाचें, कित्याक सुवेज ट्रिटमेंट प्लांट ही आयज अत्यंत गरजेची गोश्ट आनी ही गरजेची गोश्ट आसतना अजून पर्यंत झिरो म्हाका दिसता त्या डायरेक्शनान काम केल्ल्या. अजुनूय आमी पळयता की खुबशे कडेन उदीक तितूनसून उलटें भायर येता पावसान आनी परत आतां आमी जून म्हयन्यान एंट्री घेतल्या. परत सगळ्यांचे सुवेज आनी सगळ्यांचे उलटें उदीक भायर येवपाचो सिजन आसा. सो सगळे जाण परत एक विटामीनची टॅबलेट घेयात आनी रेडी रावात कित्याक आतां परत हें सिच्युएशन जातलें. काँग्रेस लीडर सलमान खानान एके म्हत्वाचे गजालीचेर बोट दवरलें, ती म्हटल्यार म्हापशेची तार न्हंयचें प्रदूषण.
हे प्रदूषण इतलें वाडलां की पणजी मळ्यांतल्या डिझॉल्व्ड ऑक्सिजना परस फकत 4 पॉयंटांनी फाटीं उरलां हेंवूय ताणें सप्रमाण दाखोवन दिलें. तार न्हंयचो फिकल कॉलिफॉर्म 1600 इतलो आसा. खरें तर तो 50 ते 100 इतलो आसपाक जाय, म्हणजेच तो 16 पटींनी चड आसा. ह्या गजालीक लागून म्हापशेच्यो बांयो नश्ट जाल्यात. तार न्हंयचो नालो कसो जालो, कोणें केलो? सलमान खानाच्या अभ्यासपूर्ण प्रश्नाक म्हापशेचो आमदार जाप दीत काय? पुरावे म्हणटा न्हू ते फुडें घेवन येयल्ले आसा. पुरावे ही लॅबॉरेटरीची आमची रिपोर्ट आसा जी सांगता की म्हापसा हो शहर तो आमचे जे वॉटर रिसोर्स आसा म्हणजे आमची तार रिवर जी आसा आमचे ग्रावंड वॉटराक कितलो त्रास करता हे वॅल्यू जे दिसता हांगा एक 8 नंबर पॅरामिटर 8 फिकल कॉलिफॉर्म दिसता हांगा. हेजेर पळयात तुमी 1600 आसा. जेन्ना खंयचें उदक नॉर्मल म्हणू शकता जे क्लीन आसा तेजो फिकल कॉलिफॉर्म आसूंक जाय 50 to 100 तेजे वयर जावंक जायना. तो 16 टायम्स मोर आसा. तो खंयसून येयलो आनी हे वॉयलेशन करपाचो रायट सरकाराक कोणें दिलो? ही आमची जी न्हंय आसा जे आमची गोंयची न्हंय आसा ताका आमी नालो कित्याक केलो? हेका लागून जे आसा ह्या फिकल कॉलिफॉर्माक लागून आमचे जे म्हापशे जे बांय आसा ते सगळे डिस्ट्रॉय जाल्ले आसा आनी उदक जे आसा ते पिवपाक उरोंक ना. दुसरी रिपोर्ट आसा हांगा पळया हो पॅरामिटर आसा डिझॉल्व ऑक्सिजन. माळा पणजे एक इन्सिडंट जाला तेतून नुस्तें मरून भायर येयल्ले तेजो रिजन आशिल्लो हो डिझॉल्व ऑक्सिजन. हेजे लेवल पळय 1.2 आसा आनी माळा कितले आशिल्ले जाणा 0.8 म्हणजे कितले लागीं आसा आमी 4 पॉयंट माळा जावपा खातीर वी आर व्हेरी क्लोज टू. कळ्ळें? हे पुरावे आसा आपले हितून काँग्रेस पक्षान हे करून आमी केल्ले आसा आनी काँग्रेस जे आसा कंटिन्युअसली इश्यूज घेत आसा म्हापशाचे लोकांचे. पूण म्हापशाचे जे लोक आसा आतां आमदारांनी स्टेटमेंट केल्लो की तुमकां कितें जाय तें तुमी सांगचें म्हणून. कळ्ळें न्ही? आनी तुमी जे प्रश्न हे करतात ते आपल्याक बरें लागना. हांव तांकां इतलेंच सांगपाक सोदतां की म्हापशेकार जे आसा ते इतले पेशन्स आसा तांकां ते बाबडे जे सोंसतात ते आनी कोणेच सोंसूंक ना. फाटले 13 वर्सां पयलीं हांगा आमकां पायपां घालपाक सिवेज इतलो त्रास जालो सगळ्यांक खबर आसा. माती जाल्ली कितलो त्रास येवपाक वचपाक त्रास जाल्लो आमकां ते सगळे सोंसून म्हापशेकार रावले. रस्त्याचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे केबल जेन्ना खणलेले 2 वर्सां रस्तो करूंक ना तेजोय त्रास म्हापशेकारांनी सोंसलो. आनी कितें म्हणून दिवपाचें? म्हापशेकार फक्त बेसीक वस्तू मागता, एकदम बेसीक वस्तू. ते बेसीक वस्तू सुद्दां जायना हांगा. म्हापसाचे जे ड्रेन्स आसा आख्खे ड्रेन्स ब्लॉक आसा, आख्खे ड्रेनेज सिस्टम ब्लॉक आहा, बंद आसा. ते हे कावन्सिलर जे आसा ते करतात कितें? हे सगळे जे कावन्सिलर आसा रुलींगचे ते करतात कितें? ते आतां ते म्हणटा आमी इतलें काम केल्लें आसा. हांव सांगता हांगा कांयच काम करूंक ना. लास्ट जे सीपीचे जे स्टेटमेंट आशिल्ले तेजें विश्लेशण केलां आनी ते विश्लेशणान तेंचे कांयच काम जावंक ना. एक एग्जाम्पल म्हापसाचे फीश मार्केटचो ETPचो प्लांट ताका कितें जाय आशिल्लें जे चालू जायना तें कोणाक खबर आसा? एकूच वस्तू जाय ताका वीज. आनी वीज हो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट टू गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जर हाडूं शकना इतली परिस्थिती हेंची जी खालचे स्तराची आसा ते आमी तुमकां सांगून हांगा दाखोवं शकना. तुमीच समजूंक जाय ती तेंची पोजिशन कितें आसा.